गाइस कशी आहे तुम्ही आहे नो बरी आम्ही आहे बरी तू चिचोन येयले उमी आयले आम्ही सकाळी येऊन आलोले आतेन पर आयले सेफुल गेले वयता put candle here सो गायज आत मातशी फेरये वयताय आनी मागीर दितोस वतो गारो वयतले दितोस वतली आनी मागीर खंय वचपा जाय आमकां थिंग वयतली सो आमी सकाळी येवन जिवा बंद ना जालें सकाळी येवपा आहलोले जिवा बंद ना म्हणून आतां आतां येयले मागीर मेळटा. Which one you want? Going up there, staying down. Okay, I saw you. गायज इथे पावले आम्ही फॅन चलना मोडलो पयलीं दिसा तो हांवें तो धाड्या ऑन केलो आनी धाडायलो तेन्ना तो चालू जालोलो सो आयज आतां सामको चालू जायना साप जायना चोवपा जाय आज करपा नासती आतां आतां सायबीनी एसी हा न्हू मेफी येयले अपडावन करून घेतले ना चोयता कशें कितें आतां आनी करपा ना ते मातशे बस 3 जाले 3:15 म्हणल्यार भायर सुटले म्हणून वचूं जाय तेका लागून चिकू हांव पळय भोंवता फुडल्यान मातशी बसता आनी मागीर मेळटा तुमकां आयज इथे घरा आमी गेलोली यूट्यूब फॅमिली मेंबर्सांगेर फर्स्ट गेलो ती आमगे कोणागेर वचूं जाय थिंग गेलोली मागीर आतां गेल्लोली यूट्यूब फॅमिली मेंबर्सांगेर आतां इथे घरा बाब न्हिदलो तेका लागून तेका खाटल्यान दिलो सो गायज आमी पावली घरा डोरोमोन घेयला व्हडलो आनी ABCDच्यो घेयलेल्यो तेका आनी थंय पावले वाटेक ब्रेड घेवपाक थांबवले आनी मागीर मेळटा सो गायज आतां थंय न्हावली बेवली फ्रेश बी जाली आनी आतां म्हणल्यार ब्लॉगाचो एंड घेतलो व्हडलोसो कांय ना ब्लॉग जस्ट धाकटुलोसो ब्लॉग जाला 8:45 जाला आतां एडिट कोत्ता नायस घालता फेस्ताचो ब्लॉग हॅपी फीस्ट टू ऑल ऑफ माय चिचोणकार अशें म्हणटाय न्हू चिचोणकारांक सगळ्यांक हॅपी फीस्ट आनी येस आहलोलो प्लॅन आमगे मॉर्निंग आयज हो आहलो प्लॅन केलोलो हांवें 9 मीस आहलोले न्हू एक 9 आहलोले आनी मागीर 12 आहलोले फेस्ताचे मीस सो हांवें कितें चिंतलेलें हांव 9 मिसाक पावना जाल्यार एटलीस्ट 12 फेस्ताच्या मिसाक तरी हांव वयतलो म्हणून खबर ना रातभर म्हाका झेम पडोंक ना म्हाका खबर ना कितें जालें तें म्हाका कसलें तरी टेंशन कोणें न्हू म्हाका कितें सांगिल्लें हांव न्हू रोखडें इमोशनली अनॅक्ट जाता कोणें म्हाका कितें सांगिल्लें न्हू तेजें आनी मागीर तेगे न्हू अशें हें जालें आनी म्हाका तें अशें म्हणलें न्हू म्हाका तें लायक जावंक ना आख्खी रात अशें न्हिदोंक ना येस मागे बी वीश आहलोली अशी हेजे पयलीं हांव जेन्ना थिंगा रावतालें बी न्हू थिंगा रावतालें बी तेन्ना मम्मी डॅडीक आमगे फेस्ता चुकोन बी आकोवपा आहलोलें पण खूब कितें कितें वीश आहले एकली चेडवाची वीश आसता न्हू आपल्या घोवागे घरा रावतलें अशें आसतालें तशें मागीर बी खूब विशीज आहलोले काल म्हाका ते राती सगळे फ्लॅशबॅक जावपा लागले म्हाका रडो येवपा लागले सगळें कितें हें कशें जालें तें आनी मागीर म्हूण सगळें उठोंकूच जायना जालें आनी उठोलें हांव 9 उठोलें म्हळ्यार 12 मिसा पावतो म्हूण तोकली अशी उसवोपा लागली ती सोसूं जायना जाली साप सोसूं जायना जालें मागीर मामी म्हणूंक लागलें आस्तिया तूं चड हें घेयनाका प्रेशर घेयनाका आमी उमया वचोन येवया सो बाबाक आमी घेवन गेली उम्यांक गेली फेरये बायणाय पांय धरून फकत हाजें चोणें आनी हाजें घेयलां आनी इगोर्जी कोण हे सायडीच्यान डोमा आहा तो घेयला गारगेल हांव चोण गारगेलां दितोस चल्ले आमी फॅन चोवपा जाय आहलो तो फॅन पयर म्हाका डावट येयलो तो गेलो म्हणून आनी आतां
फी सांगलें फॅन गेल रे रुमाचो म्हणलें फॅन ना जाल्यार न्हू सोसूंक जायना थिंगा AC बाहेर तुका थंड जाता म्हणल्यार टायमान आमी फॅनानू रावताय थिंगा 2 मिनटां AC कोण चालू करतलो मध्य वराक लागना 15 मिनटां वयतले फॅन कसो मोडलो काय चोय तेगे खबर आसा तूं यो मरे म्हणलें आनी फॅन मागीर इसार म्हणलें फॅन तूं कसो मोडलो काय म्हणून म्हाका कितें खबर काय म्हणलें फॅन कसो तो फॅनूय मोडलो न्हू थिंगा इलेक्ट्रिशियन कोण आहा तो म्हाका खबर ना आनी हांव टेंशन घेवपा ना फॅन मोड हांवें येता फोनार सांगिलां म्हणल्यार फॅन गेल रे रुमांत म्हणून आनी बाबा म्हणलें फॅना शिवाय रावूंक जावपा ना थिंगा कित्याक मुखार आतां सायबीण बी येतली न्हू सायबीण बी वचोंक जाय आनी फॅना शिवाय आमकां रावपा जावपा ना ओके हांव अग्री कोत्ता AC आहा म्हणून थिंगा बट AC कुलींग साप थंड जायना AC थिंग फॅनाची मेजर फॅन जा आनी थिंग वचोन कोणाक इलेक्ट्रिशियना सोदूंक आनी कितें करूं म्हाका पासियेंस ना म्हणल्यार लास्ट टायम हांवें आपयलो इलेक्ट्रिशियनाक थंयसून म्हाका लायट्स घालून दिवपा म्हणल्यार तो येवंकू ना हांव रावता तेन्ना तो येयना हांव येयले उपरांत तो येता म्हणल्यार म्हाका तें जमोन म्हणलें तो इलेक्ट्रिशियन आनी केन्ना तूं इलेक्ट्रिशियन हाडूं तें म्हाका कोणा म्हणलें तूं मातशें म्हणलें येयले उपरांत तूं फॅन घालून दी सायबिणी बायणी म्हणलें हांव कितें कशें एडजस्ट करूं आमचे धाकटे फॅन बी आहाय न्हू चार्जेबल 2 आहाय ते दाखोडले आहाय एक आहा तो धाकटो आहा तो चार्ज करून फूल चार्ज करतो म्हणलें आनी वतले आनी एक रात आमकां रावची पडटली 1 ते 2 राती दिसभर फॅन चार्ज करतो म्हणलें आनी अदरवायज म्हणल्यार वसऱ्यार बाबा AC चालू दवरतो म्हणल्यार रूम थंड करतो म्हणल्यार पूण हांव इलेक्ट्रिशियना म्हणजे अशें हाडपा वचपा ना म्हणलें आनी मागीर रोखडी भायर सरली आमी थिंगा गेलोली आनी मागीर आमी खंय वचों जालें मागीर थिंग गेलोली तेजे उपरांत मागीर हांव YouTube फॅमिली मेंबरागेर गेलोलें मागीर क्लोज YouTube फॅमिली मेंबर्स जावन आतां मोर देन YouTube फॅमिली मेंबर जालें तें थिंगे गेलोली बरें दिसोलें वचोन आनी हांव सद्दां म्हणटालें तेशी ये जाल्यार तूं यो म्हणून सो हांवें फोन मारलो आमी आनी कोणागेर गेलो सो थिंगेर काम जालें आमगेलें सो थिंगेर गेलें ताका सांगिल्लें हांव येयलो आहा थिंगा हांव येता म्हणून सो थिंग गेली बरी टायम स्पेंड केलो ताका मेळोन सगळें बरें आनी सगळें बरे भाशेन जालें आनी घार पावली तरी पूण मागीर तोकली इतली उसवता म्हाका आतां माथ्यार न्हांवपा जाय आसलें पूण म्हाका ती तोकली इतली उसवता ती म्हाका बाथरुमान आनी चोड गोत रावपा जावंक ना कित्याक कंडिशनर बी लावपा जावन की सारकें जालें रफ जालें सो कंडिशनर बी लावपा जाय म्हाका जाल्यार ना हाल लावतो माथ्यार म्हणलें मागीर चोयतो म्हणलें सो येस आयचे फेस्त बरे भाशेन जालें चोयता केन्नाय मद बी वचत जाल्यार फेरये वयतलें म्हाका फेरये बीन वचपा मन ना कित्याक म्हाका कांय नाका फेरयेन बेश्टी फेरये कितें भोंवतलें आमगे पणजे भायर फेरये येयलो जाल्यार आमी एक दिसान वचोंक ना म्हाका कितें जाय न्हू जाल्यार हांव वयता कितें ना जाल्यार हांव बेश्टें वचना सो आनी एक म्हाका YouTube फॅमिली मेंबर्स मेवलेली चिचोण्या इगोर्जे कडेन तेका नांव बी कांय विचारूंक पावना कित्याक मागीर तूं तकली उसवताली थिंगा तरी पूण वताना पावलें तरी पूण हांव तशें गेलां म्हाका जायना आसलोलें पूण हांव गेलां आनी थिंगा म्हणलें थँक्यू बाय तुगे नांव बाय कांय विचारूं ना सॉरी हांव मागे वतून आसलो तकली सारकी जड जाल्लोली थँक्यू सो मच तूं रावलो आमी सांगता तूं रावली म्हणून आमकां चोवन आनी आमकां ओडकोपा येयलें म्हणून सो आयचो ब्लॉग हिंगा काबार कोत्ता बहुत दिसलो जाल्यार लायक करा शेअर करा आनी कमेंटार सांगाय कशें दिसलो तो ओके मेची नेक्स्ट व्लॉगान टील देन बाय गायज.